हालेलुया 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 हालेलुया. बाबईनो देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक ह्या सकाळींच्या वेळार देवाचे उतार आयकून त्या उतरा प्रकार जियोंक आमी हांगासर जमल्या. देवान सरसलेलो हो दीस आनी ताच्या ताब्यांत म्हणचे ताच्या बगलेक आमी येवन पावल्या. आज आमचें सगळें जिवीत ताचें जिवीत जावन आसा, हें आमचें जिवीत न्हय. त्या खातीर ताकाच आमी आमचें जिवीत समर्पण ताची स्तुती गावंक आनी ताचे थावन बेसांव सोडूंक आज आमी हांगासर पावल्या. तर मोगाळ बाबा मोगाळ भयणी, आयच्या ह्या रेतीरेंत आमी भाग घेत आसतना आमकांच आमी समर्पण दिवया. जुआंवची शुभवार्ता 11वो अध्याय 40वी वळ म्हणटा, जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. सत मानलेल्यार पातयेल्यार देवाची महिमा तूं देखतलोय वा देखतली. आज तूं आनी हांव आज त्याच पातयेन हांगासर पावल्या तर, ह्या पवित्र तळाक पावल्या तर तुका आनी म्हाका भवरता आसा सर, बरवसो आसा तर, सोम्याच्या उतरांचेर पातयेनी आसा सर. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. सत मानल्यार आयच्या दिसा ह्या वेळार देवाची महिमा तूं देखतलोय. तर आज तीच महिमा देखूंक आमी हांगासर आयल्या. लाजराच्या मरणातय मार्ता दुखेस्त जाली, मोरी दुखेस्त जाली आनी जेजूच्या पांया तळा पडोन मार्ता म्हणा लागली, जेजू ह्या घडये तूं हांगासर आसलोय जाल्यार, जेजू ह्या वेळार तूं आमचे संगे आसलोय जाल्यार मुसो पाव मोडसो नातलो आसलो, आमी दुकांत आसचे नातले आसले. तेदळ जेजू ही उतरां सांगता. जुआंवची शुभवार्ता 11वो अध्याय 40वी वळ. मार्था भियेनाका, बघा सत मानल्यार देवाची महिमा तूं देखतलोय. तर आज तीच देवाची महिमा आमी देखूंक आमी हांगासर आयल्या आनी हांगा सावन पाठी वेता आसतना तस आशिर्वादान बरोवन तांचे कुटुंब आशिर्वादीत जावं दी. तर मोगळा सुम्या जेजू क्रिस्ता ज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी आशेवन आसा, पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर पातळी जाणवाय गिन्यान बुध गटाय समजून भक्त देवबिरांत ह्या 7 देण्यांनी हांगासर जमलेल्या हर एका म्हज्या भावाक, हर एका म्हज्या भयणीक तूं बरो आनी तस पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमी प्रेरीत जावन तुजें उतार आयकूंक वेता आसतना आमकां सुमेस्तां बोल दी, आमकां सकत दी, आमकां तूं राव, आमकां तूं पाव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. परत सकळ आमी मोगळा सुम्या जेजू क्रिस्ता हांगासर पळय ही म्हजी भाऊ भयणी व्हडा थाळ्यान, व्हड्या पातयेन, व्हडा बरवशान ते हांगासर मागून आसात. तुज्या बेसांवा खातीर ती लाल येवन आसात. सुम्या जेजू क्रिस्ता ज्या पवित्र रक्तान हांगासर जमलेल्या हर एका म्हज्या भाऊ भयणीक धुवन नितळ कर. सुम्या जेजू तुजेर आमी पातयेन आसा, तुजेर आमी बरवसो दवन आसा. तूच आमची पातयेनी, तूच आमचो बरवसो हांगासर जमलेल्या हर एका म्हज्या भाऊ भयणीक पाव. ह्याच घडये तुजें उतार आयकून, हे उतरा प्रकार जियोन, हे उतरा प्रकार आमी आमचें जिवीत नव्यान बांदून हाडूंक आमकां सुमेस्तांत प्रेरीत कर. हांगासर म्हज्या भाव भयणीक तूं राख. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोम्या जेजू जशें तुवें ह्या म्हज्या भाव भयणी तुवें हांगासर आपोवन हाडलाय, तेच परेन तुवें म्हाकाय हांगासर आपोवन हाडलाय. तुवें जेरेमिया प्रवादीक म्हळें, भियेनाका, तूं आवयच्या कुशवांत आसता आसतनाच हांवें तुका हात्याला आयलां, हांवें तुका मागलां, वच म्हज्या परचे थंय. तुवें इसाया प्रवादीक म्हळें, भियेनाका, तूं ल्हान भुरगो म्हणून सांगा नाका, तुज्या तोंडार म्हजीं उतरां हांव घालतलो, तुज्या तोंडार हांव म्हजीं उतरां घालतलो म्हळ्यार सोम्या. तर त्याच पातयेन हांव तुजे लागीं मागून आसा. जे हांव उलयना म्हाका तुजीं उतरां म्हज्या तोंडार घाल. तुजीं उतरां हांव ह्या म्हज्या परचेक, ह्या म्हज्या भाव भयणीक हांव दिता आसतना तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं म्हाका माग, तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं म्हाका तेलाय, तुज्या पवित्र आत्म्याची तेणी जाणवाय गिन्यान बुध गटाय समजून भक्त देवबिरांत ह्या 7 देण्यांनी तूं म्हाका बरो. जशें हांव हें उतार ह्या म्हज्या भावा भयणीक दिता आसतना ह्या म्हज्या भावा भयणीक तूं तेलाय, तांकां तूं माग, तुज्या रक्तान तूं तांकां धुवन नितळ कर आनी उतार तांणी आयकून तुज्या उतरा प्रकार जियोंक तांकां तूं प्रेरीत कर. हालेलुया हालेलुया
सर्व आमी जोरान ताळयो तापून सोम्याक आमी अगोळसिया वंदिया. देयाकन बसया. बाबईनीनो खरेंच मातसो वेळ आनी देवाचें उतर आमकां जागयता. ताच्या उतरा प्रकार आमी जियोवन आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमी हांगासर आयल्या. इसाया प्रवदीचो पुस्तक 1 अध्याय 16 आनी 17 वळ. Isaiah chapter 1 verse 16 and 17. तुमकांच दुया तुमकांच दुया नितळ जाया नितळ जाया तुमचे खोटेपण तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. तुमकांच दुया तुमकांच नितळ करा आनी तुमचें तें आसलेलें तें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखार दवरिनाकात. मुखार म्हज्या दोळ्या मुखलें कान वरा. तुमकांच दुया तुमकांच नितळ करा. तुमच्या जिवितांत आसलेलें तें खोटेपण देवाच्या दोळ्या मुखार दवरिनाकात. आनीक वायट करिनाकात. वायट करिनाका. बरें करूंक शिका. बरें करूंक शिका. न्याय नीत सोदा. न्याय नीत सोदा. कश्टातेल्यांक आदार दिया. कश्टातेल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवेचो पक्ष घेवन वाद करा. विधवेचो पक्ष रावन वाद करा. बाबूनी ताच्या की वर्ते मिसांव प्राजीत काळार आमकां आसागी खंडीत जावं ना. इसाया प्रवदीचो पुस्तक 1 अध्याय 16 आनी 17 वळ म्हणटा तुमकांच तुमी नितळ करा. तुमच्या जिवितांत असलेलें मेळेपण तुमच्या जिवितांत असलेलें तें खोटेपण तुमकां कितें दोसता तें तुमच्या जिवितांत काडून पयस उडया. देवाच्या दोळ्या मुखार तूं हाडी नाका. देखून तोच जेजू क्रिस्त म्हणटा जर तूं तुजी काणीक अर्पूंक येताय तर वेदी मुखार तूं येताय जर तुका तुज्या विरोध तुज्या भावाक वा भयणीक कितें आसा तर पयलें वचून ताका बक्षिया आनी उपरांत आन्न तुजी काणीक म्हज्या दोळ्या मुखार हाडा म्हज्या वेदी मुखार हाडा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भावा भयणीनो हेंच एक वर्थ मिसांव देवान ह्या प्राजीत काळार आमकां दिला. आमकां सदूक आमचें खोटेपण कांड उडोवंक आनी कितें आमी करीत ह्या प्राजीत काळार तें सांगलां वायट करिनाकात. गरजेवंतांच्या कुमकेक तुमी पावा. जें कितें कोण गरजेंत आसा तांकां तूं पाव. आज कितें जाता संवसारार आज गरजेवंत कोणूच ना म्हणून आमी चिंता. आमच्या घरा आसलेल्या पेट्याक पोट भरून खावंक जेवंक घराबस्त आसा पूण म्हज्या बगलेक आसलेल्या त्या म्हज्या शेजाऱ्याक एक गडी एक लोटो उदक दिवंक आज हांव तयार ना. आज म्हज्या घरा आसलेल्या पेट्याक कान घालून ताका वाडोवंक ताका काण म्हणून वॉकाक वचोंक तयार आसा पूण म्हजो भाव कश्टांत आसा पिड्यांत आसा वळवळटा. म्हज्या शेजारा आसा तो कश्टांत आसा पूण ताका हांव कुमो करूंक तयार आसा गी ना. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज तेंच जेजू देवाचें उतार आज आमकां सांगयता. एक फामाद वकील आपल्या जिवितांत जाल्लें तें घडीत तो एकाच्या मुखार विवरण दिता. एक दीस एक स्त्री येवन त्या वकिला संगी सांगता की वकील म्हाका आमच्या काजारी जिवितांत कितें जालां म्हजो घोव आनी बायल ते म्हणजे हांव आनी म्हजो घरकार म्हळ्यार म्हजो येजमान आमी विंगड जाल्या. तो म्हाका सोडून गेला. म्हाका कितें म्हणी म्हाका न्याय करून दी म्हणून ती स्त्री ती परतून वकिला कडेन सांगता. आनी तेन्ना वकील सांगता भिये नाका तुका साबार मारोग आसात आनी ते मारोग हांव तुका दाखयता. आनी पयलें हांव सांगता जर तुजो घोव तुका सोडून गेला तर तुज्या तावन पयस गेला तर तुका विच्छेदन जायगी. जाल्यार ती स्त्री म्हणटा म्हाका विच्छेदन नाका. म्हाका विच्छेदन बिलकुल नाका कित्याक कासारी सक्रामेंतान हांव जियेता. दुसरें तो म्हणटा जर तुज्या घोवान तुका इतलेच पयशे दिवचे म्हणून तुका आशा आसा गी तुज्या गरजेन तुज्या घोवान पावपाचें म्हणून आशा आसा गी इतलो तो दुडू इतली आस्त तुका मेळाचे म्हणून तुका ती एक आशा आसा गी. त्या स्त्री म्हणटा म्हाका म्हज्या घोवान तें करीचें म्हणून म्हाका आशा ना. तर तिसरें कितें म्हणटा आसतना जर तुज्या घोवान थोडो तेंप भायर रावन उपरांत कोर्तीक लागीं येवन म्हणजे आमच्या सांगाता मेळोन परत तुमी एकमेका सांगाता मेळच्या विशयांत चिंतूंक जाता गी. जाल्यार ती म्हणटा स्त्री तेंय म्हाका नाका. म्हाका विच्छेदन नाका म्हाका पयशे नाका आस्त नाका पूण ती स्त्री म्हणटा म्हाका एकच एक आशा म्हज्या घोवान म्हजो मोग करीत जाय. म्हज्या घोवान म्हजे संगी जियेत जाय. म्हज्या घोवान म्हजो मोग करीत जाय. ताच्या एक वर्त आशा दुसरी कितेंच ना. मोगाळ बाबा मोगाळ भयणी आज देवाक तीच एक आशा म्हज्या परजेन म्हजो मोग करीत जाय म्हजे सवय रावत जाय आनी म्हाका सांगात दिवचें म्हणून तीच एक आशा ती जावन आसा.
आज आमकां संवसारार सबार आशा आसात. मनशाच्या जिवितांत आशेक आखेर ना म्हणटात. वैगी खंडी जावन मनशाच्या जिवितांत आशेक आखेर ना. एक आशा बघता आसतना एक आनी एक आशा थंयसर आसा. एक आशा थांबता आसतना आनी एक आशा. त्या खातीर ती एका आशा वयर एक हांव एका कोटक्यांत जियेता जाल्यार कोलवांच्या घरांत जियेता जाल्यार म्हाका एक घर नळ्यांचें घर बांदिचें म्हणली एक आशा जाता. सो नळ्यांचें घर जाल्ल्या उपरांत नळ्याच्या घरांत जियेता म्हणल्यार आसता म्हाका नळ्याच्या घरांत तृप्ती ना. म्हाका स्लॅबाचें घर बांदिचें म्हणल्यार एक आशा उब जाता. एक स्लॅबाचें घर जालें म्हणटा आसतना थंयसर आमची आशा आखेर जायना. ती स्लॅबाचें घर जाल्ल्या उपरांत तें एक एसी आनी घालीचें म्हळ्यार ह्या दगीक म्हाका जियोंक जायना म्हणून आमी एक आशा एसी आयलें. आनी ताच्या उपरांत आमची एक आशा जावन आसा आमच्या देगेक आनी उजव्याक पळोवचें. तांचें घर पळोवचें आमचें घर पळोवचें. तांच्या घरांत तें आसा आमच्या घरा हें आसा म्हज्या घरा हें ना म्हणून. आज सबार जाण आमी देगेक उजव्याक दाव्याक मुखल्यान आनी फाटल्यान पळोवन तांच्या कितें तांच्या थंय आसा तें म्हज्या थंय आसा जे आमच्या घरा आसा जे म्हळ्यार ती एक आनी एक आशा. तशें एका वयर एक आशा आशा आनी आशा आशा म्हणून मुखार येता आमी. देखून गौतम बुद्ध म्हणटा आशास सर्व नाशांक कारण. आशे ಎಲ್ಲ ದುಃಖಕ್ಕೆ ಕಾರಣ म्हणटात. जर तुज्या थंय आशा आसा एका वयर एक आशा आशा थांबोवंक कोणानच जायना. देखूनच आशा जावन आसा सर्व दुखांक कारण. आज कितले आशा आशा आसोनूच आज कितले जाण आज पिडेस्त जाल्यात. आज कितले जाण ती आशा जाली ही आशा जाली ताका गेलें तें आंगयलें तें पांगरलें तें काण गेलें हें आरयलें सकड आरयलें आनी उपरांत काल जालें पिडेस्त जावन पडलीं. आज तेंच जावन आसा आशास सर्व दुखांक कारण जावन आसा. आनी सबार जाण आसात सबार दाखले सबार आसात. एका गोवान पाप बायल्या गांवाक वचून गळोवन स्त्री एक आपल्या घरा आसलेल्या पतीन एक पयशे धाडचे आसले. त्या गोवाचें कितलो सॅक्रिफायस तो थंयसर करता. हांवें गेलां गल्फांत पळयलां. गल्फांत आसलेले पुरो ग्रेस्त न्हय व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन न्हय. हांगा तांकां तें काम करूंक जायना पूण ते थंयसर कुटुंबा खातीर कसलें सकट काम करतात. गल्फांत कसलें सकट टॉयलेट धुवंक तयार हांगा करूंक ना. झाडूंक तयार कित्याक कुटुंबा पोसिजे म्हणून. पूण कितले हांवें पळयलां थंयसर गल्फांत सबार 500 कडेन हांव वचून आयलां. पूण कितले कश्ट तांकां काडटात. आनी असले सबार दादले आसात आज स्त्रियां खातीर कुटुंबा खातीर कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर कश्ट काडटात. घाम पिळणे त्या दगीक तांणी काम करीत जाय. दगीक काम करून पयशे आरोवन सॅक्रिफायस करून कुटुंबाक धाडचे आसात. कुटुंब बरें जायचें आसलें. एका दादल्यानी तशेंच केलें. उरले पयशे कुटुंबाक धाडटले. आनी ह्या बायल्यान कितें केलें गोवाक कळनासतना आसले पुरो पयशे आयले फायनान्सान घालूंक वचूंक गेले. फायनान्सान चड वाड मेळटा म्हणून. आनी इल्ले आखेर जाता परत्यान गोवाक दोस्तें आनी हेचे फायनान्स काण गेले पयशे फायनान्सान घाल्ले पयशे एक दीस फायनान्स बुडोवन गेले. कोणाचे कश्टांचे पयशे आनी एकल्यान वखडायले. आनी एक दृश्टांत आसा. एका भाऊ म्हज्या लागीं येवन म्हणूंक लागलो फादर म्हजे बसत माग म्हणूंक लागलो. कितें जालें म्हणून. इशिनपुरा बेडो आतां बेड्याचें मोल 300 रुपया जाल्या दिसता. वय बेडो आसल्ल्यांक चान्स म्हणटा लकी डीप म्हणटात. त्या खातीर एकल्याची आशा तेंच जावन आसलें. पोपाळ बेडो पोरण्या बेड्याक मोल चड खंय. त्या खातीर एकल्यान कितें केलें आरयलें रास करून दवरलें मोल सोडून चायलें. 250 280 300 म्हणसर पावलें. आनी आशा आनीक चडली. म्हाका आनीक चड मेळाचें म्हणून ताका आशा जाली. आनी त्याच वेळार आनी एकलो व्यक्ती आयलो बेडो काणगोंच्या खातीर. खंयच ताणें दिवना. आनी एकलो व्यक्ती आयलो बेडो काणगोंच्या खातीर. आनी तो म्हणूंक लागलो मार्केटींत रेट 300 रुपया आसा हांव तुका 320 रुपया दिता म्हणून. हाका आशा लागली आनी आनीक मोल देंवन ताकोना म्हणून ताणें चिंतलें आनी बेडो सकड दिलो. आनी वो इतलो सवय बुदवंत म्हणटा हांव. ताणें बेडो काण गेलो लॉरयेंत घालो आनी उपरांत ताका एक चॅक लीफ दिली. चॅक लीफ. पूण वो बावडो नेणा जालो ती खंयच्या बँकाची कितें म्हणून ताणें खाली पळयलो थंयसर एमावंट मात्र ताणें पळयलो. आनी इतलो म्हाका मेळ्ळो न्हय म्हणून ताका आशा जाली. आनी तो बावडो कितेंच दुसरें कांय ना. तो बावडो बेडो काण गेलो आनी शीत गेलो. आनी उपरांत चॅक लीफ पळयत आसतना ती खंयच्याय बँकां सरवाल्ली न्हय. ते कलर प्रिंट ती जावन आसली. सवय बुदवंत आमी म्हणटा. आनी उपरांत तो रडलो पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केल्यार तातूंत कांयच प्रूफ नासलें. कांयच करूंक जायना आनी सक्कडच वखडायलें. तर मोगाळ भावना भयणो असली सबार व्यक्ती आसात. आज आरोवणू आसात आनी एक आशा म्हणून. तर ह्या सर्व आशांक कोण कारण मोगाळ भावना भयणो. ह्या आमकां आशेक वा आडवटेक कोण आमकां आपोवन व्हरता. जो आमची शुभ व्हरता 10 अध्याय 10 वळ
जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 पहिलो भाग कितें सांगता. सोर येता फकत सोरूंक, सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. जेवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. वय मोगाळ भावनो भयणो, आमकां सर्व आशेक सर्व सत्यानासाक आपोवन व्हरता तो कोणूच न्ही, तो जावन आसा सोर. आनी सोराचें काम कितें जावन आसा. सोर येता फकत सोरूंक, विबाडूंक आनी जिवीशी मारूंक. आनी ताचें काम जावन आसा तेंच आमचें सत्यनास करूंक. आज तुज्या जिवितांत सत्यनास जालां तर, आज तुज्या जिवितांत तुवें सगळें विबाडलां तर, आज तुज्या जिवितांत समाधान ना तर, आज तुज्या जिवितांत दूख आसा जर, कश्ट आसा जर, तें देवान न्ही बघा तें केलां सोरान. कित्याक सोराचें कामच जावन आसा सोरूंक, विबाडूंक आनी सत्यनास करूंक. आनी आज तोच सोर आमकां आज आड वाटो दाखोवन आसा. आज कितलो आड वाटो दाखोवन आसा. आज तोच सोर भलायकी विबाड करच्यो आड वाटो तो दाखोवन आसा. आज कितलीं जाणां भलायकी विबाड आज आड वाटेक वचून भलायकी विबाड करना आसात. आज कितलीं जाणां आज टीव्ही सिरियलाक वा टीव्ही सिनेमाक आनी लागून आज आमी तशेंच जायचे म्हणून चिंतून आज तांचें जिवीत सत्यनाश केल्यात. आज कितलीं जाणां ड्रग्स वा सिगरेट वा बिडी असल्याक पुरा तंबाखूक पुरा लागून आज आपणाचें जिवीत सत्यनाश करूं नागी. आज सोराचें कामच सोरूंक, विबाडूंक आनी सत्यनाश करूंक. आनी ताक सोर्स करता कितें आमकां आमचें जिवीत सत्यनाश करच्यो आड वाटो तो दाखोवन आसा. आमची भलायकी सत्यनाश करची आड वाटो दाखोवन आसा. आज आमचे कुटुंब तेसवाड करचे आड वाटो दाखोवन आसा. आज कितल्या कुटुंबांनी आज कुटुंबांत फूट आयल्या तर, खासारी जिवितांत फूट आयल्या तर, आज दादलो आनी स्त्री विंगड जाल्या तर हाका कारण कित्याक सोराचें काम तेंच सोर येता सोरूंक, विबाडूंक आनी आमचें सत्यनाश करूंक. देखूनच मोगाळ भावन भयणो, तो आज दाखोवनूच आसा. आनी तो सोर कोणूच न्ही, तो जावन आसा सैतान. तो सैतान जेजूक ताळण्यो हाडल्यो. त्या सैतानान आज तुका आनी म्हाकाय तो ताळण्यो हाडनस आसात. त्या सैतानान त्या जेवसरान जेजूक ताळण्यो हाडल्यो आनी तो आज रक्तमास आसलेल्या तुका आनी म्हाका ताळण्यो हाडिना गे. खंडीत जावन म्हाका आनी तुकाय ताळण्यो हाडटा. म्हाका आनी म्हजें आनी तुजें जिवीत सत्यनाश जावचें बरी तो पळोवन आसा. देखूनच सगळ्या संवसाराक तो आज आड वाटेक आपोवन व्हरता. आज आमी संवसार पळयत आसतना आज संवसार एक अभिवृद्धी जावनूच आसा. पूण आनी एका कुशीन आमी पळयत आसतना आज हो संवसार आड वाटेन वचूनच आसा. आनी हाका कारण एकलोच तो जावन आसा सैतान जेवसार. आनी कितें तो करता तो आज खंयसर आसा. उगडापण पुस्तक 12वो अध्याय 9 ते 10 वळ. उगडापण पुस्तक रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्सेस 9 to 10. त्या महासर्पाक म्हणजे त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात. जेवसार वा सैतान म्हणटा. बरें नाही का. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा ताका त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक व्हरता. त्या आठ सगळ्या संवसाराक आड वाटेक तो व्हरता. सगळ्या संवसाराक आठ वाटेक व्हरता ताका आदी मागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. भाव भयणीनो, त्या सर्पाक म्हणजे जेवसाराक वा सैतानाक वा सगळ्या संवसाराक आड वाटेक व्हरतल्या त्या महासर्पाक देवान कितें केलें ताका भायर घालें. भायर म्हळ्यार खंय घालें. भुमीक शेवटिलें. भुवीक म्हणून आसा थंयसर. भुवीक शेवटिलें. भाव भयणीनो, आमी खंयसर आसा. आमी मंगळुरांत आसा न्ही. आमी अपार्टमेंटांत आसा न्ही. आमी 10th फ्लोरार आसा न्ही. आमी खंय आसा. आमी त्याच भुमीचेर आसा. आनी तो सोरोप वा तो जेवसार वा सैतान खंयसर आसा. तोय ह्या भुमीचेरच आसा. आनी कसो तो लागूनच आसा, भोंवूनच आसा तुका आनी म्हाका ताच्या पासांत घेवच्या खातीर. म्हाका आनी तुका ताच्या वेंगेंत घेवच्या खातीर देवान ताका पयस केलें आनी तो भुमीचेर पडला. आज भुमीचेर तुका आनी म्हाका आड वाटेक व्हरूंक, म्हजें आनी तुजें जिवीत सत्यनाश करूंक, तुजें आनी म्हजें कुटुंब नाश करूंक आज तो पेसडूनच आसा. आज ताचें कामच तें आसा. पूण ताचें काम कितें जावन आसा. आज तो कितें करना आसा तेंच उगडापण पुस्तकांत आमी वाचता. रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 17. आज तोच जेवसार कितें करना आसा. ताचें काम कितें जावन आसा. हें पळोवन स्त्रियेचे रागार पेटलेलो महासर्प तिच्या हेर भुरग्यां बाळाचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर मोगाळ भाव भयणीन उडासोरा कितें करून आसा तो सैतान.
पहिले देवाची उपादेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो झुजोंक भायर सरलो. आज सैतानाचें झुज देवाची उपादेश पाळटल्या तुज्या आनी म्हजेचेर. आज त्यास सैतानाचें झुज जेजू क्रिस्तांव साक्ष दितेल्या तुज्या आनी म्हजेचेर. देखून आज कितले क्रिस्तांवांचो हल्लो ह्या संवसारांत जावन आसा मोगाळ भावना भयणीनो. आज कितले इगोर्चे फुटोन आसात. आज कितले क्रिस्तांव धर्मा आज क्रिस्तांव धर्म सांडून पयस वतात. कित्याक त्या सैतानाचें संवसाराचें कामच देवाचे उपादेश पाळटल्यांच्या विरोध देवाक साक्ष दितेल्या विरोध म्हणजे तुजेर आनी म्हजे विरोध आज जावन आसा. आज तोच सैतान एका रितीन म्हाका आनी तुका आडवाटेक आपूण व्हरता. रेतिरेकेचें काल्याक रेतिरे कित्याक वतात कितें जावन आसा थंयसर कितें तुका बरें जालें गे. आज आड वाटो दाखोवन आसात. आज तो पात्र्या बसा गी वो पात्र्या बसा गी तुमी काल रेतिरेक येतात म्हणून आज तो आड वाटो दाखोवन आसात. आज कित्याक तुमी थंयसर वचाचे हांगासर कित्याक वचत जाय. ती मिसा काल्याक वचाचे मागणे काल्याक करीत जाय रजर काल्याक करीत जाय. आज तसो सैतान आड वाटो दाखोवन आसा. कित्याक सैतानाचें कामच जेवसराचें कामच त्या मास सरपाचें कामच जावन आसा एवेच्या भुरग्या बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्या विरोध आनी तेंच मात्र न्ही देवाक साक्ष दितेल्या विरोध तो आज झुजोनसो आसा. आनी आमी जाणा आसा मोगाळ भावन भयणो आज आमी कितलीं जाणां आज ह्या संवसारीक गरजा खातीर आज आमचो वेळ आमी पाड करनसो आसा. आज आमी कितलीं जाणां ह्या संवसारीक गरजा खातीर आमचो वेळ विबाडूनसो आसात. आज घंटे घटले आज आमी आमचो वेळ आमी पाशार करनागी. आज घंटे घटले आमी आरशा मुखार रावून आमचो वेळ विबाड करनागी. आज घंटे घटले आज तें हें कान कावण आज आमचें जिवीत सत्यनाश आमी करनागी. आज म्हज्या फ्रेंड्सान सांगलें ताणें सांगलें आनी सांगलें म्हणून आयकून आमचें जिवीत आमी विबाडनागी. कित्याक सैतान हें सर्व जावन आसा. सैतानाचें कामच देवाची उपादेश पाळटल्या विरोध आनी देवाक साक्ष दितेल्या विरोध तो झुजोंक तयार जाला. आनी ताणें कितें केलें एवेकच ताणें नाडलें आनी कितें केलें एवेक तो सैतान एवेक येवन विचारता. एवे देवान कालें म्हण तुका सांगलें येव सांगता. देवान सांगलें ह्या रुखाचें फळ खावचें नाका म्हणून. देवान ह्या रुखाचें फळ खावचें नाका मात्र म्हणलां न्ही तें फळ पळोवंक नजो म्हणून सांगलां गी. तें पळोवंक नजो म्हणून सांगू ना न्ही. एवेक सांगता तें पळय आनी एवेक एक आशा लागली तें वय न्ही देवान सांगलां तें फळ खाय नाका पूण पळोवंक नजो म्हणून सांगू ना न्ही. आनी ती पळोवंक गेली आनी उपरांत पळयल्लेंच सैतान पडत्यान संतोश जाता आनी म्हणटा एवे तुका फळ खाय नाका म्हणून सांगलां तें फळ आपडूंक नजो म्हणून सांगलां गे. तें आपडूंक नजो म्हणून सांगू ना न्ही देवान. आनी येव चिंता वय न्ही आनी तें फळ हातांत आपडटा आनी हातांत धरता आनी सैतान आनीक संतोश भरीत जाता. तें फळ खावंक नजो म्हणून मात्र देवान सांगलां पूण तें तोंडाक लागीं हाडूंक नजो ताचो परमळ पळोवंक नजो म्हणून सांगू ना न्ही देवान. येव चिंता वय आनी तें फळ लागीं साडटा आनी लागीं साडल्या उपरांत साबोंक कितें वणें. आज आमच्या जिवितांत जाता तेंच. आज तो फ्रेंड वो फ्रेंड थंय येता हांगा आसा थंय आपूण व्हरता हांगा बाराक वचोंक नजो म्हणून सांगू ना न्ही देवान. सोरो पियोंक नजो सोरो पियेल्यार मात्र पाड म्हणून सांगतात पूण बाराक वचोंक नजो म्हणून सांगू ना न्ही. ती बोतल हाती दोरीचें म्हणून सांगू ना न्ही. आज कितले जाण तें ड्रग्स ती बिडी सिगरेट वा इन्नितर करण्यो आज कितें जावन आसा. आज त्याच बरी कशें सैतानान एवेक नाडलें त्याच बरी तोच सैतान तुका आनी म्हाका नाडोवन आसा. आड वाटो तो दाखोवनसो आसा देखूनच तो नाडोवन आसा. एकलो व्यक्ती सदांच पियोन घरा गालाटो नासलो. आतां तो सदांच पियोन गालाटो केल्ल्या व्यक्ती एक दीस हांव मेळ्ळो आनी ताका सांगलें अरे तुका तुजेंच म्हळ्यार कुटाम आसा कित्याक इतलो सोरो पियोन कुटुंबाचें जिवीत तूं सत्यानाश करनासा गे म्हणून. जाल्यार तो म्हणूंक लागलो फादर म्हाका सोरो सोडूंक जाय. आतां एक बरो न्हिचे म्हळें आनी सोरो सोड आनी ताणें सोरो सोडलो. थोडो तेंब ताणें सोरो सोडलो. उपरांत ताणें पाश्या जाता जाण पडट्यान तो ताणें गाडांगाच्या वा बाराच्या देगेकच आसा आनी पडट्यान हांवें ताका सांगलें तुवें येदळ सोरो सोडीचें म्हणून तुवें न्हिचेव केल्लो सोरो सोडूलय कालें जालें. कालें करचें फादर म्हाका सोरो सोडूंक जाय पूण म्हजें सायकल आसा पळय तें बार पळयत आसतना तें सायकल स्ट्रेट हेजें सोडून तें तिशेनच कितलें गुंडयल्यार तें सायकल तिशेनच घुंवता म्हणून. बाबा आमचें जिवीत तशेंच आमकां बरें जावंक म्हण आसा. आमी नवी व्यक्ती जाय आमचे थंय आसलेलो द्वेश आगेपण कान उडय जाय. कित्याक द्वेश जावन आसा सैतानाचो नवो वेस. द्वेश जावन आसा सैतानाचो नवो वेस. आज आमकां तोपरा द्वेश हागेपण हंकार कान उडोवंक आमकां म्हण आसा.
पण नाका जायना कित्याक आमचें तें आसलेलें तें आमकां दोसता देखून मोगाळ भावन भयणो कितें जाता पाताक कशें आमकां नाटता जाकोबाचो बूक पत्र पयलो अध्याय 12 आनी 16वी वळ 12 ते 16 जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 12 to 16 कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सै कश्टांच्या वेळी जो कोण दृढ रावता घट्ट रावता तो मनीस भागीस सही ताची वारोवणी जातस आपलो मोग करतल्या देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो कश्टांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार तो कोण थीर रावता ताका खंडीत जावन देवाचो मुकुट ताच्या कश्टांच्या वेळार ताका देवाचो मुकुट ताका लाभतलो पूण कोणी मनीस आपणा ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यांत घालता म्हणानाये भाव भयणो प्रत्येक तरान उडा आसोरा तुमच्या जिवितांत ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार देवाक तुमी पुरपूर नाकात देवान म्हाका ताळण्यो हाडल्यो देवान म्हाका ताळण्यो दिल्यो म्हणून तुमी पुरपूर नाकात कित्याक देव ताळण्यो हाडिना कोणाचेरच देव ताळण्यो हाडिना कितें जाता कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना देवा वायटाची ताळणी येना आनी तो ताळण्यो हाडिना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना तो कोणाकच ताळण्यो हाडिना बगार हर एक व्यक्तीक आपल्योच ओडण्यो ताळण्यो हाडतात बाबा उड आसतोरा ओडण्यो आपणा थंय आसलेल्यो त्यो ओडण्यो ताळण्यो हाडटात आनी उपरांत कितें जाता पळया आपणा थंय आसलेल्यो त्यो ओडण्यो ताळण्यो जावन परिवर्तन जातात ताका बुलयतात ताका बुलयतात एक ओडणी गर्भेस जातस एक ओडणी गर्भेस्त जातास पातकाक जल्म दिता पातकाक जल्म दिता आनी पाताक पुरते वाडतस मरण हाडता आनी पाताक पुरते वाडतास मरण हाडता देव केदींच आमकां ताळण्यांत घालिना देव ताळण्यो हाडिना एक ओडणी ताळण्यो जावन परिवर्तन जाता आनी ओडणी एक गर्भेस्त जातास म्हणजे एका वयर एक ओडण्यो येवनूच ती ओडणी गर्भेस्त जातास ती पातकाक कारण जाता आनी पातकाक कारण जाल्ल्यास पातकान आमी पडटा आनी पातकाक परिणाम जावन आसा मरण आमकां पावता दावीद रायानच त्या ओडणेक लागलो तो ओडणेक लबदलो आनी ती ओडणी गर्भेस्त जातास बेत्सेबा संगीत ताणें संबंध केलो आनी उपरांत कितें जालें आमी वाचता सामेलाचो दुसरो बूक 11व्या अध्यायांत मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज देव आमकां ताळण्यो हाडिना देव ताळण्यो हाडटा म्हणून आमी चिंतचे नाका पूण सबारपटी आमी चिंतचें देवान आमकां ताळण्यो हाडटा खंडीत जावन देव आमकां ताळण्यो हाडना आमच्या भितर एक थंयसर एक झूज जावन सो आसा एक मुजें आनी एक सैतानाचें आमच्या मदीं एक झूज जावन आसा हर एकल्याच्या जिविता भितर एक झूज जावन आसा आनी ते सैतानाचें झूज आनी आमचें झूज हें सांगता मेळटा आनी ह्या झुजा वेळार कितें जाता तें आमकां सांगता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 अध्याय 12 ते 13वी वळ एफेसियन्स चॅप्टर 6 वर्सेस 12 to 13 आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही आमी चिंतचे नाका भाव भयणीनो म्हजी सासूमाय म्हजी विरोध म्हजी सून म्हजे विरोध म्हजी पाप्पा म्हजे विरोध म्हजी माम्मी म्हजे विरोध म्हजो पूत म्हजे विरोध म्हजी जावय म्हज्या विरोध म्हणून आमी केदींच सांगचे नाका कित्याक कोणूच आमच्या विरोध नात कोणूच आमच्या विरोध नात कोणी आमच्या विरोध रावनात कितें जाता अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध अंतकारी संसाराच्या राजत्व आणि प्रभुत्वा विरोध देखून तुम्ही देवाचे कावाच नेसाजय तवळ वायट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्माना मुखार रावंक तुम्ही सक्तेल्यात वै भाव भयणीनो आज सैतान आमच्या संगात झुजोन आसा आमची सासूमाय आमचे कडेन झुजाना आमची सून आमचे कडेन झुजाना म्हजो जावय म्हजे कडेन झुजाना म्हजी भाव भयणी म्हजे कडेन झुजानात बगार सैतान म्हजे कडेन झुजोन आसा ताचें झूज म्हज्या विरोध आसा ताचें झूज देवाचे उपादेश पाळटल्या विरोध ताचें झूज देवाक साक्षी दितल्या विरोध तो झुजोन आसा देखून जो कोण देवाचें कवच घालता म्हणजे देवाच्या संरक्षणांत आसा तो केदींच त्या दुस्मानाच्या विरोध झुजोंक शकता जर तुजे आनी म्हजे कडेन देवाचें कवच ना जाल्यार देवाचें संरक्षण तुका आनी म्हाका ना जाल्यार खंडीत जावन ह्या झुजांत आमी सलवतल्या जर तुका आनी म्हाका देवाचें संरक्षण आसा जर देवाचें कवच हांवें घालां तर आमी समेस्त सलवस हांव जोडटले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाळ भावन भयणो देवाचें संरक्षण जोडीत जाय त्या मात्र तुजे आनी म्हज्या तुझे आणि म्हजे झूज सैताना विरोध जाल्ल्या वेळार आमी जिखतले देखून मोगाळ भावन भयणो सबार पोटी आमी काळोखांतच रावंक आशेता
बरें उसवाळांत येवंक आमकां नाकाच जाला सबार बडी आमी काळोखांत आमी रावता काळोखांत आमी रावंक आशेता देखून कितें कशें आमी काळोखांत रावता सबार बडी म्हज्या आस्त बदीक जाय तितली आसा कांयच उणें ना म्हज्याडे जागो कितलोय आसा म्हज्याड बरें घर आसा म्हाका कांयच म्हज्या थंय उणें ना कितेंच उणें ना कित्याक वचा जाय थंय कित्याक वचचें हांगा कित्याक वचा जाय काल पीड आयल्या वेळार कश्ट आयल्या वेळार थंय रेतीरे गेल्यार जालें कश्ट आयल्या वेळार आराधनाक गेल्यार जालें कित्याक म्हणून आमी सबार बडी आमी सवालां विचारनच आसता म्हज्यार सक्कडच आसा आनी हे बरी म्हणा नाका म्हणटा देवच पवित्र पुस्तक म्हणटा सिराकाचो ग्रंथ 5वा अध्याय पयली ताणवळ सिराक चॅप्टर 5 वर्सेस 1 ऑनवर्स भोव अपुरबायेचीं उतरां जो कोण ग्रेस्तकायेचेर पातयेनी दवरून आसा जो कोण आस्तबोधकेचेर पातयेनी दवरून आसा जो कोण आपणाचेच पदवी म्हाका आलोवंक कोणाकच चकना हांवच ग्रेट हांवच उत्तम म्हणून पातयेवन आसा तसल्यांक देवाचें उतार कितें सांगता म्हणून आयकया सिराक चॅप्टर 5 वर्स 1 ऑनवर्स तुज्या ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयेणी दवरी नाका तुज्या ग्रेस्तकायेचेर भाव भयणी तुजी पातयेनी दवर नाका जर सक्कड आसा म्हणून पातयेनी दवरी नाका वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशें म्हणा नाका म्हाका जाय तितलें आसा म्हजीं भुरगीं बाळां भायल्या गांवांत आसा जोडून धाडटात म्हाका कांयच जाय पडटें आसा अशें तूं सांगूंक वचना नाका तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचा नाका तुज्या वंदवण्या फाटल्यान कुडीच्या आशे खातीर कुडीच्या बुलावण्याक लाभदणो एका वयर एक पाताकन पयस वचा नाका म्हज्या भावा म्हज्या भयणी म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका म्हाका अधिकार आसा म्हाका नांव आसा म्हजे दुडू आसा हांव तो प्रेसिडेंट हांव हांगा प्रेसिडेंट म्हाका ती पदवी आसा म्हणून अशें म्हणा नाका म्हाका कोणानच आलोवंक सकना ताची MLA ची म्हाका वळख आसा हाची MLA ची वळख आसा अशें तूं सांगूंक वचना नाका पूण आसा एकलो मनीस तुका हालोवंक कित्याक सर्वेस्पर तुका कॅस्त लायलेल्या बागार रावचो ना सर्वेस्पर तुजेर कॅस्त लायिल्ल्या बागार रावचो ना कसलोय केदोय व्हडलो मनीस आसा तूं कॅस्त लायनासतना तो रावंक रावना हांवें पाताक केलें म्हूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणा नाका सभा जाणांनी म्हणचें हांवें पाताक केलें कित्याक कुमसाराक वचचें हांव बरो ना गी कितें जालें वायट कांयच जावना हांव बरोच आसा आदीं आसलो आतांय तसोच आसा आनी मुखार हांव तसोच आसतलो अशें तूं सांगूंक वचना नाका कित्याक सर्वेस्पर भोव ससणीक बोगसणें मेळटलें म्हूण पातयेवन पातका वयर पाताक करिनाका सभा तरणाटी आसात देव बोगसणे सुद्दां जाता तो बोगसिता तो सोसणीक सो दयाळ पात्र्या कडेन काल्या कुमसा जायचे ताच्या कडेन डायरेक्ट कुमसा जाल्यार जालें म्हणून सभा जाणें म्हणचें तो ससणीक दयाळ तो बोगशिता पात्र्या पण बोगसीचें म्हणून ना पात्र्या कडेन कुमसा जायचें म्हणून ना सभा जाणां आसात आज तशें सांगूंक वचना नाका म्हणटा पवित्र पुस्तक ताची काकूळत व्हड आनी सगळीं म्हजी पातकां तो बक्षिता अशें म्हणा नाका कित्याक काकूळत आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसात आनी पातक्यांचेर ताचो राग पेडटा वय भाव भयणीनो ताचे थंय काकूळतय आसा क्रोधय आसा आनी पातक्यांचेर ताचो राग पेडटा म्हणटा पवित्र पुस्तक देखून आमी आत्मीक काळोखांत रावचें नाका म्हज्या भावा म्हज्या भयणी पातका वयर पाता गादा आनी त्या पातकान आमी रावचें नाका मोगाळ भावान भयणीनो सैतान आमकां नाटता वय सैतान आमकां वडटा वय सैतान आमकां नाश करूंक पळयता वय पूण ताच्या वेंगेंत पडचें नाका मोगाळ भावा भयणीनो आज तो सबार नालिसायेची वाटो तो दाखोवन आसा आज बऱ्यो वाटो तो दाखोवन आसा पूण ती वाट आमी समकत आसतना कसली वाट म्हणून आमी जाणा आसा मोगाळ भावान भयणीनो आज देखूनच पातका वयर पाता गादान तुजें जिवीत विबाड नाका तुजें जिवीत नाश करनाका कित्याक स्वराचें कामच सोडचें विबाड करचें आनी जिवीशी मारचें म्हणटा पवित्र पुस्तक हांव वांजेल 10 अध्याय 10 वळ देखूनच पातका वयर पाताक आदार नाका देखून सबार बडी आमी चिंतचे आसा मुन्यो अध्याय 20 आनी 8 अवस्वर 13 म्हणटा एक्लेसियास्टिकस चॅप्टर 28 वर्स 13 भोव अपुरबायचीं उतरां जो कोण पाताक लिपयता ताका सुटका लाभना जो कोण पातकां लिपयता ताका सुटका लाभना जो कोण पातकां वळखून घेता ताका देवाची दया लाभता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जर हांव आनी तूं पाताक लिपोवन जियेता तर पातकां भितर लिपोवन दवरलां तर
आमकां सुटकाना. आज आमच्या जिवितांत कश्ट आसा, दूख आसा, पिडा शिडा आसा, समस्या आसा, म्हज्या कुटुंबांतच ना शांती समाधान ना म्हणून आमी चिंता. तर हाका कारण आजच आमी विचारया कितलीं वर्सां जावन हांवें आनी तुवें कुमसार जावना गे म्हणून. जो कोण पातकां लिपोवन आसा ताका सुटका लाभना. खंय वचून दी, कितेंय करून दी, कसलेंय काम करून दी, पूण ताका सुटका ना. मोतीक शांती समाधान ना. कितलीं बरीं कामां करून दी, पूण कुमसार जायना जाल्यार आपणाचे पाताक वळखना तर खंडी जावन ताका सुटका ना. आज पयल्या सुवातेर आमी आमकां विचारीत जाय आज कितलीं वर्सां जावन हांवें आनी तुवें कुमसार जावना गे म्हणून. जर हांव कितलीं बरीं कामां करीत, कितलीं वर्ती वर्ती कामां करीत, कितल्या जाणांक हांवें कुमो करीत, कितलेंय देवासपण हांवें आमच्या घरांत करीत, पूण जर तुवें आनी हांवें आमचें पाताक लिपोवन दवरलां तर तें पाताक हांवें वळखना तर तुका आनी म्हाका सुटका लाभना. तुका आनी म्हाका सुटका लाभता, देवाची दया लाभता. केदाळा आमी आमची पातकां वळखून घेता. मुन्यो अध्याय 20 आनी 8 अवस्वर 13 जावन आसा. जो कोण आपणाची पातकां लिपयता ताका सुटका लाभना. जो कोण आपणाची पातकां वळखून घेता ताका देवाची दया लाभता. तर मोगाळ भावन भयणीनो, आज सैतान आमकां नाडटा कुमसार जायनाका म्हणूंक. आज सैतान आज आमकां नाडटा पातका वयर पाता कर म्हणून. आज आमकां तसो सैतान नाडटा आमचें जिवीत सत्यानाश करूंक. तर मुखार कशें तच सैतानान जेजूकी नाडलें ह्या विशयान आमी नियाळ करचे पयलें सर आमी एक घडी बरोबर उबे रावया. आमची मागणी देवाक समर्पण दिवया. आमचे उणेपण त्याच समयाक आमी समर्पण दिवया. आमचे जिवीतच ताका आमी समर्पण दिवया. तस आमकां राखता, तस आमकां सांबाळटा, तस आमकां हर एका गरजेंत पावता, तस आमचे सवे सदांच आसा. तर ताका आमी अर्घ दिवया. ताळयो भेटून परत आमी गावया गीत जय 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 धनिया देवा. जय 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 धनिया देवा, जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 धनिया देवा, जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या, जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 पवित्रात्म्या, जय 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 त्रिएक देवा. पातकां आमची बोगसून स्वीकार केला आमकां. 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 कलत्या मनान गावया आमी सर्वेस्परा जय जय. कलत्या मनान गावया आमी सर्वेस्परा जय जय. जय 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 वडा ताळ्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 धनिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 पवित्रात्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. देखून बसया. मोगाळ भाव भयणीनो, सोंगची शुभवार्त 10 अध्याय 10 वळ म्हळें सैतानाचें काम, सोराचें काम फकत सोडचें, विबाडचें आनी जिवीशी मारचें. त्याच सैतानान जेजूकी नाडलें. आनी प्राचीन काळाच्या पयल्या आयतारा आमी हाच्या विशयांत नियाळ केला. 3 ताळण्यो जेजू क्रिस्ताचेर आयिल्ल्यो. जेजू क्रिस्ताकच त्यो ताळण्यो येता आसतना, त्याच सैतानान जेजू क्रिस्ता ताळण्यो हाडटा आसतना रक्त मास आसल्या तुका आनी म्हाका त्यो ताळण्यो येनात गे. रक्त मास आसलेल्या तुजेर आनी म्हजेर सैतान वडण्यो हाडिना गे. खंडीत जावन आमकां कुडीक समान जाल्ल्यो वडण्यो तो आणच येता. देखून ह्या 3 ताळण्या विशयांत आमी इल्लें नियाळ करया. सो सैतान पयल्या सुवातेर नाडटा आसतना आमकां कुडीक समान जाल्ल्यो नाडण्यो हाडटा. सैतान पयल्या सुवातेर आमकां नाडटा आसतना कसल्यो ताळण्यो हाडटा? कुडीक समान जाल्ल्यो ताळण्यो. देखून मातेवाचे शुभवार्ता 4 अध्याय 3 तावन 4 म्हणसर वळ आमी आयकाव्या. कुडीक समान जाल्ल्यो ताळण्यो त्यो हाडून येता. तेद्वान ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या
हर एक उतरान जियेता. भाव भयणीनो आयकलें बरे तरान खंडीत जावन तसो सैतान जेजूक येवन म्हणटा जेजू तुवें उपास केलोय 40 दीस उपास केलोय पूण काल जालें आतां तूं भुकेलाय वय हांव जाणा आसा तूं भुकेला देखूनच हांगासर आसलेले हे पातोर ते उंडे कर तुका कांयच न्हय हे पातोर तुका उंडे कर येत आनी त्या वेळी जेजू कितें म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं मात्र तो जियेना बघा देवाच्या उतराचेर देवाच्या पातयेचेर आज तसो सैतान पयल्या सुवातेर तुका आनी म्हाका कुडीक संबंध जाल्ल्यो ताळण्यो हाडटा एक स्त्री कुडींत वाडलां मोठी जाल्या म्हणून सांगून आस्पत्रेक गेली आनी मोड्यां जावन भायर आयली आपणा थंय आसलेली मोठाय काडी जे प्लास्टीक सर्जरी करी जे म्हणून आस्पत्रेक गेल्ली आज मोड्यां धांवन ती भायर आयली आज आमचे सबार आमची मौत कितें खावचें कितें जेवचें कितें पियोवचें ह्याच विशांत आज कितलें जाणां भुरगीं कितलें जाणां युवक युवती आज कितलें जाणां घरां आज कितें खावचें कितें जेवचें कितें पियोवचें ह्याच विशांत आज चिंता करनच आसात मोगाळ भावनो आज आमकां कितें कुडीक कितें गरजेचें तें आमकां नाका आज कितें मोडचेचें तें आमकां खावंक जाय आज आमकां कितें गरजेचें पेज चटणी आज नाका शुक्राराची कितें मरजेचें तें आज जायचें आदी मरणाच्या घरा पेज आनी चटणी आसली आतां मरणाच्या घरा येता आसतना दुकरा मास कोंगडा मास पुरो आसा आतां म्हयन्याचे मीस 2 दिसांनी जाता आज कितें जालां आज आनी इल्ल्या वेळान 2 दिसांनी बोतल्योय भायर येतात म्हळ्यार एक पडीन गेलो न्ही तो जालें आज कितें मरजेचें म्हजें नांव कितलें वयर आज तेंच हांव पळय सारता आज कितें गरजेचें आज आमकां नाका आज कितलीं आमचीं भुरगीं आज फास्ट फूड म्हणून तांचे लायफ आज फास्ट जावन वचोना गे आज आमी फास्ट फूड म्हणून फास्ट फुडा फाटल्यान वचून आमचें लायफ फास्ट जावन गेलां आज असल्या सन्निवेशांत तूं आनी हांव आसा मोगाळ भावन भयणो आज कितें खावचें कितें गरजेचें तें आज आमकां नाका कितें मरजेचें आज तें भुरगें सदांच KFC खाता मॅकडॉनल्ड्स खाता म्हज्या भुरग्यान कित्याक खावंक नसो बरयलें खावयलें दिलें सक्कड दिलें आज मोड आज आमकां तेंच जाय आनी एकल्या मुखार हांवें सकयल रावोंक नाका आनी एका मुखार हांव म्हजी मोर्जी हांवें दाखयसय आज कितले बडी मोगाळ भावन भयणो आज तसो सैतान आज आमकां ताळण्यो आमकां आणत येता कुडीक सामान जाल्ल्यो आमी एक कालें केलें लागता तोंडान घालें वा हांव टेस्टी हांव नायस बिटयो मान आमी खावनूच आसता आज तें आज आमकां गरजेचें जाता आज कितलीं जाणां रेती काल्याक वचाचें आज कित्याक वचाचें मागणें काल्या करीत जाय म्हाका रांदूंक आसा घरा सैरी येतात सैरीक येतात म्हळ्यार ती सैरी जेविनात आज तांकां रांदूंक आमी रावप जाय आमकां मागण्याचें की चड रांदचें गरजेचें जालां आज सबार बडी आमकां रांदूंक आसा देखून आज तांचेसो तेड्स नाका आज सैरी येतात आज सांजेचें मागणें नाका आज सबार कुटुंबांनी आज तांच जालां आज सांजे मागणें काल्या करचें आज सैरी आयल्यान म्हजी भाव आयल्यान भयणी आयल्यान जावय आयला साडू आयला मेवण आयला ती आयल्यान म्हणटा आमी आज काल्या मागणें करीत जाय म्हळ्यार तुजो साडू मेवणो सैरी आवय बाबय कण्णीच जेविनात मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज तेंच आज आमकां आसा आज आमी कितलो वेळ तातूंच आमी पेसाडूनच आसा देखूनच जेसू क्रिस्त आमकां सांगता माथेवाची शुभवार्ता 6 अध्याय 25वी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 and 26 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका उरतो हुस्को तुमकां नाका भाव भयणीनो उडास दवरा कितें खावचें कितें जेवचें कितें खेळचें तें त्या विशयांत हुस्को तुमकां नाका बिलकुल नाका जेजू क्रिस्तान सांगलें मनीस केवल उंड्या वरवीं मात जियेना बघा देवाच्या उतराचेर ताका सकत आसा ताका बोळ आसा म्हाका आनी तुका पोसचें रचलेल्या देवाक खंडीत जावन उडास आसा रचलेल्या देवाक खंडीत जावन सकत आसा तुका आनी म्हाका पोसूंक नाजाल्यार तूं म्हाका आमकां तुका रचता गे खंडीत जावन रचतिना ताणें आमकां रचला आनी ताका तें संवसारांत तो म्हाका आमकां पोसता तो आमकां पोसता देखून लेका व्हरतो हुस्को कितें खावचें कितें जेवचें कितें गम्मत करचें ह्या विशयांत तुमी चिंती नाकात म्हणटात आज मोगाळ भावन भयणो आज कितलीं जाणां आज गुलाम जाल्यात आज कितलीं जाणां ह्या कुडीचे गुलाम जाल्यात आज कितलीं जाणां आमी ह्या कुडीचे गुलाम जाल्यात आतां जे एकल्यांचे ड्रेस पळया मोगाळ भावन भयणीनो आदीं भिकाऱ्यांनी मात्र पिंदिल्लें वस्तूर घालचें जालें जिन्स पॅन्ट आनी बुरा आतां एक स्टाईल जालां आतां चेडवां बुरा चेडे बुरा पिंदिल्लीं जिन्स पॅन्टां ते एक स्टाईल म्हळ्यार आवय बापाय कडेन एक पॅन्ट दिवंक की गत ना
तुमची भुरगीं तुमची कांय भिकारी जाल्या आज कितले जाणां चेडे चेडवां युवक युवती आज पिंदल्लीं पॅन्टां शर्टां घालून आज वेस वांगरून आसात आज तसलें स्टाईल गी देवान त्या खातीर आमकां रस लागी मोगाळ भावण भयणो आज सारया आज भिकाऱ्याक समेत घालूंक ताणें तसलें घालता आसतना कोणी एकली वस्तू दिवन आसात पूण आमच्या भुरग्यांक तें पिंदल्लें घालनाका तें बरें न्हय म्हणून सांगूंक आज आमकां धैर्य ना आज आमकां बोळ ना सकत ना आदी भुरगीं आवय बापायक भियेतलीं आतां आवय बापाय भुरग्यांक भियेतात काल करचें फादर कितें सांगचें फादर फाल्यां जीवघात केल्यार फाल्यां कालें केल्यार कशें सांगचें तुमीच सांगा फादर म्हणून हांव इस्कॉलांत आसा कॉलेजींत आसा एका आवयक सांगलें अरे तुजो भुरगो चडावत वॉट्सॅपार आसा मोबायलार आसा ताचे मोबायल काणकोण दवरा ना समाज शिकना म्हणलें जाल्यार ती आवय म्हणूंक लागली फादर तुमीच काणकोण दवरा तुमीच ताका सांगा आमी करना जाल्यार इस्कॉला धाडचे काल्याक सकड आमी पळयचे जाल्यार आवय बापाय कित्याक केवळ जल्म दिवंक मात्र आवय बापायकी भाव भयणीनो आमी चिंतूंक आसा आमची भुरगीं घालचें वस्तर नेस्तें वस्तर आज आमच्या भुरग्यांनी जियोवची साल समकन आज आमी जियेचय आज कितलीं जाणां आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जावन आसा आनी सैतानाचें कामच कुडीक सम्मान जाल्ले ओडण्यो हाडून येता कुडीक सम्मान जाल्लें पातकां तो हाडून येता देखूनच मुखारी सांगता इसाया प्रवादीचो पुस्तक 3रो अध्याय 16 आनी 17 वळ भोव अपुरबायेचें आसा कसलें पुरो आमी करना आसा म्हणून इसाया प्रवादीन त्या दाळच म्हणलें आतां कसलें फॅशन आसा म्हणून त्या दाळच सांगलें इसाया प्रवादी आयसाया चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 सर्वेस्पर म्हणटा सियोनाच्यो दुवो गरवी भाव भयणीनो उडा आसतना हें केवळ स्त्रियां मात म्हणचें न्हय पूण तातूंत येयल्लें लिसांव आसा सियोनाच्यो दुवो गरवी हंकारी गरवी जावन आसात सियोनाच्यो दुवो गरवी त्या काळार म्हणलें तें आतां आमकां लब्ध जाता त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायजणाचो चामचाम आवाज करून चलतात बाबीन उडा आसतोरा सियोनाच्यो दुवो गरवी आनी ती कालें करतात ते दोळे उबारून म्हणजे तकले उबारून दोळे मारून पावस जाणाच्यो चुमचुम आवाज करून आसात असलें स्टाईल आज सुरू जाला पावस जाणाच्यो आनी कितें मुखार आनी कितें बरें आसा देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुवांचे मातें कोरजीन भरतलो सियोनाच्या दुवांचे मातें कोरजेन भरतलो आनी सर्वेस्पर तांच्यो तकल्यो बडक्यो करतलो आनी सर्वेस्पर तांच्यो तकल्यो बडक्यो करतलो प्रेज द लॉर्ड कालें जालां आतां स्ट्रेटनिंग कर्ली देवान दिल्ले ते केस सांबाळूंक आमकां नाका ते ओडचे ते टायट करचे ते लूज करचे ते वळचे आनी तशें आसताना ते स्ट्रेटनिंग कर्लिंग आनी अशें करूनच आज सर्वेस्पर देव म्हणटा तसल्यांच्यो तकल्यो हांव बडक्यो करतलो म्हणटा भावीन उडा आसतोरा एक न्हय एक दीस येताल्यो आज कितल्यो जाणांच्यो स्त्रियो आज बडक्यो जाल्यात कॅन्सर पिडे वरवीं भावीनो आज कितल्यो जाणां आज तुका आनी म्हजोय वेळ येतलो आज हांव देवान दिल्लें ते नॅचरल केस ते केस वळणू टायट करून वा ओडून कितेंय लूज करून कितेंय स्ट्रेटनिंग कर्ली आनी कितेंय कट्टा जाल्यार सर्वेस्परा देवाचें उतार तूं आयक सर्वेस्परा देवाचें उतार तूं आयक आज तसल्यांच्यो तकल्यो हांव बडक्यो करतलो म्हणटा तर मोगाळ भावान भयणीनो देवान दिल्लें हें कूड नाश करची न्हय देवान आमकां दिलां सभा जाणांनी म्हणचें आसा फादर हांव केस काडूंक येता आसतना तुमचे केस इल्ले धवे जाल्यात येत्त प्रायर इल्लें काळें घाली घे म्हणून नाका कितें जालें एक म्हातारो म्हणून सांगतले लोक म्हळ्यार भाव भयणीनो कितेंच देवान दिल्लें तें देवाचें जावन आसा आज कितले जाण आज दादले कांय उणें नात आज दादले कांय उणें ना आतां एक स्पायक सुरू जाला म्हळ्यार स्ट्रेट कसले सकट हेअर स्टायल आतांचे बळी मोगाळ भावन भयणो आनी आमी तें आमच्या ल्हान भुरग्यांक तें शिकोवन आसा ल्हान भुरगीं आसता आसतना त्या आचेडे हांव गेलां 2-3 कडेन सलूना गेल्ल्या वेळार थंय आवय बाबी सांगतात हांगा डीप करा फाल्यां फंक्शन आसा इल्लें डीप करा हांगा लायन करा तें करा म्हणून आनी असलीच आशा आमच्या भुरग्यांक आमी वाडयता आसतना आमी तीं भुरगीं मुखार येता आसतना कशें सुदरावची मोगाळ भावा मोगाळ भयणी उडा आस दवरा आज तें आज कितलीं MBA इंजिनियरींग भुरगीं आज आमचे पदवी आसा डिग्री आसा म्हणून चिंतात आमचे पदवी आसा हांव MBA हांव इंजिनियरींग हांव PhD आज हांवें PhD आपणायल्या म्हणून म्हणटात
PhD म्हळ्यार परमनंट हेड डॅमेज आमकां तें नाका परमनंट हेड डॅमेज नाका पूण आमकां जायचे पीसफूल हॅपी डेथ आमकां तेंच जायचें अरियेंतल्यान आमी ती PhD कण घेत जाय परमनंट हेड डॅमेज न्ही बगार पीसफूल हॅपी डेथ आमकां जायचें आज कितल्यो दादले आज एका कानाक मोदी घालून तें एक आतां एक स्टायल जाला एका कानाक मोदी तुमी जाणा आसा ताचो अर्थ कितें म्हणून आवय बापूय सांगूंक आसता तयार नात एका कानाक मोदी म्हळ्यार तूं होमोसेक्शुअल भायल्या गांवांत एका कानाक मोदी आसतना तुवें आनी एका तुज्या पार्टनराक सच्चें तें एक सायन जावन आसा हांवें एका कानाक मोदी घाल्या आनी एकल्या पार्टनर होमोसेक्शुअल पार्टनराक हांवें सच्चें जावन आसा हें खंयच्याय एका मुवींत सुर्यान ताणें एक मोदी घाली म्हणून आज तें एक फॅशन जालां तें एक स्टाईल जाला त्या सुर्याचे फॅन जाल्यात आज पूण असो नीज अर्थ आज कोणाकच नाका मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज तोच सैतान आज आमकां कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ताळण्यो आज हाडण्यात आनी कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ताळण्यो हाडण्यात आसतना आमी डायरेक्ट येता खंय आस्पत्रेक येता आनी आस्पत्र्योय दराबस्त आस्पत्र्यो ह्या कालार आसात आनी आस्पत्र्यो बिझनेस करची सेंटरां जावन आसात आज ती पिडा ही पिडा तें करीचें हें टेस्ट करीचें तें टेस्ट करीचें हें टेस्ट करीचें म्हणटात आनी तुजें सत्यानाश करतात सबार आस्पत्रे आसात एजे आस्पत्रे म्हळ्यार ये म्हणून आपुणून तो आसा एजे म्हणून ओमेगा म्हळ्यार लास्ट अखेर जालें आल्फा न्ही ओमेगा एन्ना पोया एने आयलो तेणें पोया एने आयलो तेणें पोया आज असल्या आस्पत्र्यांनी आज आमकां वखदां दिवचीं आसात तर मोगाळ भावने भयणो आनी कसले सबार आसात तर आज आमी आमच्या विशयांत चिंतूंक आसा कसलें जिवीत आज सैतान आज आमकां हाडटा कुडीक सन्मान जाल्यो ताळण्यो आज कितले जण तरणाटे मोगाळ भाव भयणो वेळा गटले वेळ पाशार करून आसात जिम्माक वचून आज बॉडी बिल्डींग आज बॉडी जाय आज हांव तुमच्या मुखार चॅलेंज करता त्याच चेड्याक जिम्माक येता ती बॉडी कोणा खातीर ताच्या हाती एक पिक्क आसा ती काम करून दी थंयसर उस्तून दी आज तें नाका आज जर तुवें बॉडी बिल्डींग केलें जाल्यार तें काम करूंक उस्तोंक आज बॉडी बिल्डींग कोणाक आमी दाखोवंक आज सैतानाचें काम पयली वडणी म्हणल्यार हांवें पयली ताळणी आज कुडीक सन्मान जाल्यो ताळण्यो जावन आसात आज तें करया हें करया म्हणून तो सैतान आज एक वयर एक ताळण्यो हाडण्यात देखूनच मोगाळ भाव भयणो आमचे कुडीचे गुलाम आमी जावचे नाकात कुडीचे गुलाम जावचे नाकात बागार देवाचे उतर आमकां सांगता केवळ उंड्या वरवीं मात मनीस येना बागार मनीस जियेता सर्वेस्परा देवाच्या उतरा वरवीं तें आमी उडा सोरया आज कितलीं जाणां स्त्रियो कितलीं जाणां चलयो आज घंटे गाठले पार्लरांत आज वेळ पाशार करन आसात घंटे गाठले वेळ आज तांकांच आज त्या भुरग्यांक आज दोतोनीक कॅटेकिझम क्लासीक धाडूंक आज आमकां नाका जाला मागण्याक धाडूंक आज आमकां नाका जाला आज खरेंच उपरांत भुरग्यांक रजा मेळटा कितले जण तरणाटे कितलीं जाणां भुरगीं हांगा येतात आमी पळयत्या आज तांकां मागण्या घे म्हणून सांगूंक जायना तर नाका ताका कराटे क्लास आसा म्युजीक क्लास आसा डान्स क्लास आसा सिंगींग क्लास आसा ही क्लास आसा ती क्लास आसा ताका सगळ्यांक टायम आसा पूण देवाचें उतर आयकोंक तांकां वेळ ना जाला आज आवय बापूयनो उडा आसतोरा देखूनच आज सभा जाणां आनी एक वडणी आज इंटरनेट पळोवन काजार जावचें कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ताळण्यो म्हळ्यार इंटरनेट पळोवन काजार जावचें एका स्त्रियेन म्हळें फादर म्हजी धूव फेसबूक पळोवन काजार जाली आतां तांचें लायफ रेसबूक जाला म्हणून फेसबूक पळोवन काजार जाली लायफ आतां रेसबूक म्हळ्यार तें तिशीन वो इशीन कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ताळण्यो भावा भयणीनो तर आज आमकांच आमी विचारीत जाय तसो सैतान आमकां कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ताळण्यो तावून निबारावंक तो कुडीक सन्मान जाल्ल्यो ताळण्यो हाडूंक पळयता पूण देव आमकां त्या ताळण्यो तावून पयस करून पळयता आनी दुसरी ताळणी कितें जावन आसा दुसरी जावन आसा मातेवाची शुभवार्ता 4 अध्याय 5 आनी 7 वळू उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो थंय देवाळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले भाव भयणीनो दुसरें कॉम्पिटिशन तूं म्हज्या व्हरतो न्ही जेजू क्रिस्तांव सांगता सैतान सांगता थंयच्यान उड सकला वचून तुका कांयच मार जायना कितेंच जायना तुका तुजे दूत येवन तुका सांबाळटले म्हणटा आज कॉम्पिटिशन वर्ल्ड
आज कॉम्पिटिटिव्ह वर्ल्ड आमी म्हणटा आज सकाळी कॉम्पिटिशन कम ऑन मॅन शो मॅन कम ऑन आज ते एक तुझे गट्स दाखय तू कितलो स्ट्रॉंग आसा म्हणून दाखय हांव तुज्या की बरो कॉम्पिटिशन आज घरांत काजारी जोड्यामध्ये विच्छेद फूट आयला तर आज बायल सांगता हांव तुज्या न्ही चड गळटा तूं म्हज्या न्ही उणें गळटाय आज हांव तुज्या की चड शिकला तूं म्हज्या न्ही उणें शिकलाय आज हांव तें काम करता तूं आज हें काम करनासाय आज कॉम्पिटिशन एक आमच्या घरांत आज भरलां आज भुरग्यांत एक कॉम्पिटिशन हेरांत तांगे वांटून घेवंक आज भुरगीं तयार नात मोगाळ भावन भयणीनो कॉम्पिटिशन आज सुरू जाला आनी असलें कॉम्पिटिशन बरें न्हय मोगाळ भावन भयणीनो दुसरे ताळणे आमकां सैतान हाडटा ह्या विशयांत तुज्या अहंकारान तुका जियोंक तुज्या गर्वान तुका जियोंक तुज्या द्वेशान तुवें जियोंक आनी ह्या मुखांतर आमी केलें हाडून येता आमकां आमी टेन्शन हाडून येता आनी टेन्शन आमकां मेळचें फ्री पेन्शन जावन आसा टेन्शन आमकां अरियकल्या मेळचें फ्री पेन्शन जावन आसा धर्मार्थ पेन्शन आज अहंकारान जियोन आज तेंच जावन आसा देखूनच इसाया प्रवादीचो पुस्तक 14 अध्याय 13वी ओळ आयसाया चॅप्टर 14 वर्स 13 तूं तुज्या काळजान म्हणटलोय तूं तुज्या काळजान म्हणटलोय भाव भयणी आयका तूं तुज्या काळजांत तू म्हणटलोय हांव आकाशार हांव सोडटलो उडासोर कितले फुडें हांव येता म्हणून हांव आकाशार सोडटलो देवाच्या नेकेत्रां प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो हांव म्हजें सिंहासन चडयतलो उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमातेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका हांव घेतलो म्हजी बसका घेतलो हांव कुपां प्रास हांव कुपां पास ऊंच चडतलो महोन्नता सारको हांव जातलो हांव आतां सारको हांव जातलो आनी कशें यान यान हांव मुझें आज मुझें म्हळें कांयच ना ह्या संवसारांत मुझें म्हळें कांयच ना आज हांवें कांयच करूं नये ह्या संवसारांत तें सकड देवाचें तर आमचें स्वार्थान आमी जियोवचें नाका अहंकारान आमी जियोवचें नाका अहंकारान आमी फोटी मारचें नाका आनी अखेरीची ताळणी जावन आसा आमचे आत्मो नाश करची ताळणी पयले सुवातेर कूड दुसरे सुवातेर अहंकार तकली आनी तिसरें आत्मोनाश सैतानाक जाय जय आमची कूड न्हय आमची मोत न्हय सैतानाक जाय जय आमचो आत्मो ताचें कामच आमचें आत्मो नाश करचें आनी त्या वेळार जिखता देखून तिसरी ताळणी मातेवाची शुभवार्ता 4 अध्याय 8वी ते 9वी ओळ उपरांत देवसार जेजूक एक बोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची राज्यां ताच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो तेदवां जेजून म्हळें चल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले वय भाव भयणीनो सैतानाक जाय जय आमचो आत्मो आमची कूड न्हय आमची कूड मोडटा आनी उपरांत 4-5 दीस आमी जाय जाल्यार फ्रिजांत दवरता मोर्चरीन दवरता उपरांत सोफेट फोंडाक ती आसा केदो ग्रेस्त जावं दी कितलो हंकारी मनीस जावं दी केदो व्हडलो पदवी असो मनीस जावं दी सगळ्यांनी त्या सोफेट मातयेकच कोणीच आमी घेना पूण सैतानाक त्या सोफेटीक वेच्या पयलें आमी चिंती जाय तुजो आनी म्हजो आत्मो बाचाव जाला गी तुजो आनी म्हजो आत्मो नाश जाला गी म्हणून सैतान राखोण आसा त्या घडये आमचो आत्मो स्विकार करूं आनी त्या कुशीन आंज बुडवे राखोण आसात आमचो आत्मो स्विकार करूं तर आमचो आत्मो सैतानाच्या हाती येता गी आमचो आत्मो आंज बुडव्यांच्या हाती येता गी म्हणून आज आमी आमकांच विचारीत जाय कितें सांगता तो सैतान जेजूक म्हाका नमस्कार कर हो सगळो संवसार तुका दिता आज कितले जाणां आमी आज बोंब्या पुजा करूंक तयार आसा आज कितले जाणां आमी मोगाळ भावन भयणो कोट्या सक्तेचेर आज आमी पातयेवन आसा आज कितले जाणां मोगाळ भावन भयणो एका निजा देवाच्या मोगात हांव आमी पयस गेल्या आज कितले जाणां आमी मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज तें केलां हें केलां म्हणून आमी थंय येता त्या पुजारी कडेन येता त्या भटा कडेन येता हांगा येता थंय येता म्हणून सभा जाणांनी म्हणचें आसा फादर म्हाका माठ केलां फादर म्हज्या घरांत कालंगी पूर्ण दवरलां तें काडटात गी म्हज्या घरा पूर्ण दवरलां जाल्यार हांवें ताका सांगिल्लें आसा एकल्या मनशाक तुज्या घरा पूर्ण दवरल्यार म्हाका काल्याक आपयताय एक दीस JCB एंगेज कर तें पूर्ण दवरलें काडून भायर घालता तें पूर्ण दवरलें हांवें काडीचें म्हणून ना
ते पोवन दवरलें काडचें JCB ते JCBचें काम पाद्र्याबाणी करचें न्ही भाव भयणीनो खोट्या सक्तीचेर आमी पात येवचें नाका सैतान आमकां दोस्ता वय जर तुजो बुजो बाबर्थ घट आसा तर खंडीत जावन तुज्या आनी म्हज्या बाबर्थ नाश करूंक कोणानच साध्य ना देखूनच रोमाकारांक बरयिल्लें पत्र 8वो अध्याय 20 आनी 1 वळ म्हणटा जर तूं सर्वेस्पराच्या अधीन आसाय जाल्यार कोण तुज्या विरोध जे आवय बापूय कश्ट दुख समाज ते केच्चेच तुज्या विरोध ना जर सर्वेस्पर तुज्या अधीन आसा तर कोणीच विरोध ना मार्काची शुभवार्ता 9वो अध्याय 20 आनी 3 वळ म्हणटा सत्मानतल्याक सर्व संगती साध्य मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 सत्मानतल्याक सर्व संगती साध्य आज तूं आनी हांव एका निजा देवाचेर पात येवन आसा तर क्रिस्तांव बावर्तान हांव तो जियेतां जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या आवय बापायन दिल्लो तो बावर्त हांव मुखारसून व्हरतां तर कोणूच म्हज्या विरोध ना देखून सैतानाच्या हाती पडचें नाका बगार देवाचे आंज बुडवे राखून आसात आमकां स्विकार करच्या खातीर तांच्या हाती आमी पडोवया आमचो आत्मो तांच्या ताब्यांत दिवया तर हें उतार देवाचें उतार आमी आयकलें 3 ताळण्यो कश्यो आमकां नाटतात आमचेर येतात म्हणून आमी नियाळ केलें आनी सैतानाचें कामच आमचे ताळण्यो हाडचें तर तस सैतानाचें बळ मोहन उडय म्हणून देवा लागीं आमी मागया सर आमी उबे रावया जेजूक आमी भोव मारया जेजूच्या नांवान जैत आमकां लाभता म्हळ्यार गीत आमी गावया आनी समयाक आमी उलो मारया समेन्स आमकां राखता समेन्स आमकां सांबाळटा ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर म्हणून आमी मागया जेजूच्या नांवान जैत आमकां लाभता जेजूच्या नांवान जैत आमकां ते लाभता हालेलुया जेजूच्या नांवान Satan son pull down the Jesus jawan down jawakta Jesus janawan जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान हालेलुया जेजूच्या नांवान जावच्या वखदा सांगोनाता आराम सकता जेजू Praise the Lord. Hallelujah. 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 Somya kami ताळयो भेटून somya kami अर्घा दिवया वंदन करूया